कोरोनाचेर चर्चा करपा खातीर स्थगत प्रस्ताव न्हयकारिल्ल्यान विरोधक आमदारांनी घातलो बोवाळ। निमाणे कडेन सभापती राजेश पाटणेकारान विरोधकांक काडले भायर। कोरोनाचेर उलोवपाक टाळाटाळ आनी चर्चेविणे अर्थसंकल्प म्हळ्यार लोकशायेचो खून। विरोधकांनी केलो आरोप। राष्ट्रपती राजवट लागू करपाची केली मागणी। पहिल्या 5 राफेल विमानांच्या फ्रांसाच्यान भारतात येवपा खातीर उड्डाण। 29 जुलयाक भारतात करतली लँडिंग। नमस्कार, तुम्ही पळयतात गोवा 365च्या कोंकणी खबरो आनी हांव उर्वशी नायक। कसल्याय दुयेंसाची लक्षणां दिसून आयल्यार लोकांनी स्वता जावन फुडें येवन तपासणी करून घेवची। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान आवाहन केला। कोरोना दुयेंतींचेर उपचार करपा खातीर सरकार शक्य ते यत्न करीत आसात। अशें आसले तरी हेर लोकांनी लक्षणां दिसून आयल्यार तातडीची वैजकी तपासणी करून घेवची अशेंय ताचें म्हणणें। कोरोना महामारीच्या फाटभुंयेर जाल्ल्या एका दिसाच्या विधानसभा अधिवेशनात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे उलयतालो। गोंयच्या जनतेक सांगूंक सोदता की आयजूय बी तुमकां जर लक्षणां आढळ्ळी, जोर आसतलो, खोकली आसतली, तकली दुखता आसतली, बॉडी एक आसतलो, ह्या सगळ्या लक्षणाचे पेशंट हे तुमच्या लागच्यात लागच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरान वचून ताजो थ्रोट स्वॅब दियात। आमी तितकोच इम्पॉर्टंट आशिल्लें बजेट पास जावप। स्पीकर सर, आयज बजेट आशिल्लें, गव्हर्मेंट बिजनस आशिल्लो, बिलां आशिल्लीं, ही तितकीच म्हत्वाची आशिल्ली। आयज जर आमी बजेट पास करिना, आमकां फाल्यांच्यान कोवीड मॅनेजमेंटा खातीर आनी कोवीड ट्रिटमेंटा खातीर जे पयशे खर्च करपाक जाय ते ह्याच बजेटांतल्यान आमकां काडपाक जाय आशिल्ले। मॉर्टेलिटी रेट स्पीकर सर आमचो 0.75 आसा। कंपॅरिजन वीथ द कंट्री इट इज म्हाका दिसता 2.7 आसा समथींग। फक्त कोवीड मॅनेजमेंट करता आसतना फक्त जेका कोवीड जाल्या ताका टेस्ट करप आनी हॉस्पिटलान हाडून दवरप किंवा कोवीड सेंटरान दवरप इतकेंच काम नाशिल्लें। सगळ्या बाबतींत ट्रान्सपरन्सी आमच्या सरकारान स्पीकर सर दवरलेली। कोविडाची ट्रिटमेंट करपा खातीर आमी एक सुद्दां पयसो कोणा कडल्यान घेवंक ना। फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रिटमेंट जी आसा ही तांकां प्रोवायड केल्या, जावं ती कोवीड हॉस्पिटलान किंवा जावं ती कोवीड केअर सेंटरान। We are sorry for the 33 deaths that have taken place. आतांच हांवें 33 डेथ्स म्हटल्या स्पीकर सर, ते 35 टोटल डेथ्स आयज पर्यंत जाल्ले आसा। हांव मानता की केसीस वाडत चल्ल्या, बट लेट मी ऑल्सो मेन्शन टू यू स्पीकर सर that Goa cannot be insulated by what's happening all over in the country and globally. त्याच बरोबर हावजान स्टेटमेंट करतना आनी एक सांगूंक सोदता की आमचे सेक्रेटरी हेल्थ पासून आमचे डॉक्टर्स, आमचे जे टीम लिडर्स जे आसा कोवीड हॉस्पिटलान, ते none other than they are in touch with none other than Dr. Guleria and the AIMS team to guide us on how the medication is to be used. आमी खंयचेय मेडिसिन हाडले ते पेशंटाचे सिच्युएशन प्रमाणे ते पेशंट एडमिनिस्टर करचे आमकां पडटा। मेडिसिन असले म्हणून आमी मेडिसिन सहजपणे आमी दिवं शकना। पयर कितें जालें, कोवीड हॉस्पिटलान ती कॅन्टीन आनी हे सगळे जो स्टाफ आशिल्लो तो पॉझिटिव्ह जालो, हावजकिपिंगाचो पॉझिटिव्ह जायत हा स्टाफ। आनी आयज कोणी तरी रुमर घातले की आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान 7 वॉर्डान आयज पेशंट गावल्ले आसा। हे हांव मागता हावजा कडेन आनी आमचे मुख्यमंत्री कडेन आयज हावजान की हे जे लोक जे अफवा उठयतात हेंचेर खंय ना खंय कारवाई करपाची गरज आसा, नाल्यार तेच पॅनीक आमी हे आमच्या लोकां मदीं ह्या राज्यान ते डिस्टर्बन्स करपाचो तेंचो प्रयत्न चालू आहा। कोवीड इज नॉट गोइंग टू गो सो फास्ट. COVID is here for a time, for some time. There is no expert that can say that this is the situation or this month there's going to be some solution for COVID. लेखी कितें करचे आनी तुमच्या मनान कितें हा आनी तुमचो प्रोटोकॉल कसो आसचो लेखी कोण दिवंक तयार ना। की आमी आयज वेगवेगळे कोवीड केअर सेंटर्स, वेगवेगळे आमी असिम्प्टोमॅटिक केसीस आमी बायफर्केट करून कोवीड हॉस्पिटल आमी आनी अपग्रेड करतले की जे कितें कमी हा ते आमी मार्गार घालतले। मुख्यमंत्रीचे गायडन्स घेवन आमी जे कितें एजन्सी हावजकिपिंगाचे आहा ते एजन्सी आमी इम्प्लिमेंट करतले। जो पर्यंत आमी कोवीड वॉर जिखना, त्रास आसाच, केसीस वाडटा, वी आर नॉट इन्सुलेटेड फ्रॉम द रेस्ट ऑफ इंडिया। लोक येतलो गोंयान, आमचे वी आर डिपेंडंट ऑन अदर स्टेट्स फॉर ग्रोसरीज एंड इसेन्शियल्स, तेंचे बी टेस्टिंगाची सोय आमी चालू केले। आमी हे जे फास्ट ट्रॅक टेस्टिंग आहा ते बी आमी किट्स ऑर्डर केल्ले आसा। हे सर तुमकां दिसता की आमचें कितें चुकलां, आमकां माफ करचें, पूण आमी एक तुमकां आमी एकूच सांगून आश्वासन दिवंक सोदता की हे सरकार सेन्सिटीव सरकार आहा आनी हे सरकार जे कितें खंय वयर सकयल जाता तेजेर एक सोल्युशन काडून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365। कोरोनाचे स्थितीचेर चर्चा करपा खातीर विरोधकांनी केल्ली स्थगन प्रस्तावाची मागणी सभापती राजेश पाटणेकारान न्हयकारली।
उपरांत विरोधकांनी हाचेर बोवाळ केल्ल्यान निमाणे कडेन सभापतीन तांकां सभाघरा भायर काडले. Please sit on your chair. Please sit. I am giving the ruling. Please sit. Please sit. I have received a notice of adjournment motion dated 27 July 2020 under Rule 68 of the Rules of Procedure and Conduct of the Business of Goa Legislative Assembly from Sri Digambar Kamath, Honorable Leader of Opposition, and 9 other members on a matter of urgent public importance. As adjournment motion is not admissible unless there is a failure on the part of the government to perform the duties enjoined by the Constitution of India and the law. The motion must be related to a single specific matter. The motion must not raise more than one issue. In the Eastern case, the notice seeks to raise two distinct matters. One relating to the COVID crisis and number two of the financial position of the state. As such, the motion is not in order, hence it is disallowed. तुम्ही आम्ही गेले म्हणून आम्ही ओगी रावले. आम्ही सुरवातेक रेज केलो ना इशू. गेल्ल्या खेपेक होच प्रश्न आयलो एडजमेंट मोशनाचो. तुम्ही सांगले क्वेश्चन ओवर जावनी. टुडे वी हॅव नॉट इवन रेज. आम्ही रेजय करूना एडजमेंट मोशन. स्पीकर सर. स्पीकर सर. Motion adjournment that motion Rule again. 306 we want adjournment motion to suspend the Speaker rules sir, we of want the notice of adjournment rules motion. of procedure and Speaker conduct sir, of business of Speaker the sir, Goa we want Legislative Assembly, adjournment motion. that only Speaker the sir, business as Speaker sir, listed in the we list want of this business adjournment motion. be transacted, and that all relevant rules Speaker sir. in its application do stand suspended to that extent for the 12th session 2020. Honourable members, 1 minute. On your adjourned motion, Honourable CM will make the statement. He will make the statement. He will make the statement on the adjourned motion. He will make the statement. स्पीकर सर गव्हर्मेंटाचो बिझनेस खूप महत्वाचो बिझनेस आसा. कोविडाच्या बाबतीत आमी स्टेटमेंट करपाक तयार आसा. आता कारण कोविड मॅनेजमेंट करतले आसात जाल्यार बजेट पास जावप गरजेचें आसा. म्हणून म्हाका दिसता की आत्ताचो बिझनेस अलाव करचो अशें म्हाका दिसता. Business जावनी न्ही. Business येवनी न्ही. Then I will make the statement. Business जावनी न्ही. Business जावनी. Former list of the first, second, third assembly of the Goa, Daman and Diu from Pale constituency. Former deputy speaker of Goa of the legislature of Goa, Daman and Diu, and former minister of agriculture and animal husbandry. To the order of the house, those may say ayes, those may say no. Ayes have it. The motion is carried. All you are my colleagues, you are senior members. Please cooperate. Please, please listen to me. Same is ready to reply. Please. आता घेऊया एक लहानसं व्यावसायिक विसव. विरामाउपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. ऑनलायन शिक्षण आनी गॅजेटांच्या विशया वयल्यान विधानसभेत बरोच बोवाळ जालो. सायबर एज येवजणे वयल्यान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय मदीं बाचाबाची जाली. निमाणे कडेन मुख्यमंत्र्यान सुधारीत येवजण हाडपाचें आश्वासन दिलें. पळयात हो गॅजेट वाद. स्पीकर सर, सरकार खंयच्या खंय आहा. हो डिसओरिएंटेड सरकार घुसपला आनी भुरग्यांकूय घुसपायता. एमएचेच्यो गायडलायन्स सिलेक्टिवली यूज करतात. जाय तेन्ना एमएचेचें नांवूच ना. जेन्ना ऑनलायना खातीर आतां आमकां तुमी सांगतात की 27 तारीख आज 31 तारीख मेरेन तांकां घरा दवरल्या म्हणून इश्कॉलांक भुरग्यांक कोण टिचरांक. सो तुमी 31 तारखेच्यान तांकां परते हाडटले. सो टिचरांचो तुमी सूट घेतात काय. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान 2-3 आन्सरां दिवंक जाय आनी एक कॉन्क्रीट दिवंक जाय. वाय इज इट नॉट ओपनिंग अप सायबर एज स्कीम. गरीब जनतेक आज स्पीकर सर एक तरुण भारताचे फ्रंट पेजीचेर एक दीस न्यूज आयिल्ली
की एक भुरग्याक टॅब अफोर्ड जायना म्हणून ताणें जीव दिलो म्हणून आत्महत्या केली म्हणून. स्पीकर सर हे चूक हांव परत सांगता चूक जी ते तरुण काय ना. भारतात स्पीकर जी सर, तरुण I am on भारताचेर my leg. न्यूज आयल्या ती 100% चूक. स्पीकर सर, स्पीकर I सर am on आय my एम leg. रिकॉर्ड तरुण भारतात चुकीची बातमी हाडल्या आणि दुसऱ्या दिसा तरी क्लॅरिफिकेशन घाल, breach of privilege घाल. त्या तरुण breach of भारताच्या privilege विचार घाल. हाडून स्पीकर स्पीकर सर सर, नाका जाल्यार तरी सांगचे न्ही. स्पीकर सर, तरुण मुख्यमंत्री भारतात आवाज दुसऱ्या दिसा चुकीची बातमी म्हणून आवाज वाडयलो स्पीकर सर हांव सांगता आवाज वाडोवपाचो ना घुसमटला तो. स्पीकर सर तरी सांगता फेलियर तरुण मुख्यमंत्री भारत फटीक उलयता मायनिंगाची ह्या बाबतीत ट्रिपी सांगतलो. पेसतालो. कारण तरुण भारतात ऑनलाईन एज्युकेशन आम्ही ऑनलाईन स्पीकर एज्युकेशन सर, जेन्ना चिंतपाक माझ्या आयले कोणी तेन्ना आत्महत्या मायनिंगाची करतलो, आम्ही ट्रिपी खबर घेवचे ना. जेन्ना तो झाडां कितें कापपाक उलयता ते? भोंवतालो. स्पीकर सर ते कळपाक कांयच जाय उलयन वापरूंक तो ना. जेन्ना एखादो जो आवाज- आरोप जो आसा आवाज तरी वाटून स्पीकर कोणाक सांगता? तेणी सरकाराचेर कोण घालचो आवाज न्ही. दिया? कारण खंयची बातमी जाय ती बातमी हाडटले आणि ते सरकाराचेर येतले हे घे खबर मरे घेवचो एक्शन ना. घे मरे एक्शन कित्याक घेवना. त्यांनी दुसऱ्या दिसाचे क्लॅरिफिकेशन दिला चुकीची बातमी आहे. आमच्या एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे स्पीकर- टीचर्स जे स्पीकर आसा सर, स्पीकर सर ते वचून म्हाका आयल्या. एक पॉइंटेड क्वेश्चन हा स्पीकर सायबर सर हांव एज परत सांगता ते मनोहर वचून आयल्या पर्रीकारान थंयसर. सायबर एज आणि स्कीम पळयला, स्टार्ट केल्ली. म्हणजे त्यांनी मोबाईल ती तो ओपन दिवंक करता काय ना? तो चुकीचे सांगता स्पीकर त्यांनी सर चुकीचे सांगता स्पीकर सर. स्पीकर त्या सर. खातीर लोकांक गुमराह करपाचो प्रयत्न करचो स्पीकर न्ही. सर. स्पष्ट कितें आहा ते उलोवचे स्पीकर जर उलयता सर. आसत एज्युकेशनाचेर Yes, sir. जाल्यार Time to take एज्युकेशनात his words राजकारण back. हाडचें एक- न्ही. एक म्हाका minute, दिसता स्पीकर सर. I'm on उगीच my कितें leg. उलोवचो Because, sir, he has not suicided स्पीकर सर because of ताका the voice. सांग. आरोप करता आसतना सारकें करचें म्हणून क्लॅरिफाय. स्पीकर सर म्हजो एक पॉइंटेड क्वेश्चन आहा. मुख्यमंत्र्यान आवाज व्हडलो केलो. पॉइंटेड क्वेश्चन आहलो सायबर एज स्कीम तूं परती ओपन कित्याक करना. जेन्ना लोकांक टॅबांची गरज आहा चड करून गोर गरीब जनतेक सर्वसामान्य मनशाक जेन्ना टॅब म्हणटा ती मेळपाक कुस्तार जाता. बाबा रवी नायकान सांगिल्लें आहा. अशे टायमार ती सायबर एज स्कीम जिती करपाची रिवायव करपाची आनी तो स्टार्ट करपी तुजो गुरू म्हणटा तूं गुरू पौर्णिमेक ताका पांय पडला आसतलो तूं. सो ती स्कीम तूं कित्याक ओपन करना सांग म्हाका. स्पीकर सर हय मनोहर पर्रीकर म्हाजो गुरू आणि आयजूय म्हणटा हांव ते सांगता परत सायबर एज स्कीम जी बंद केली सायबर एज स्किमीचेर कंप्लेनी ज्यो आसा ह्यो पेरंट्सा कडल्यान आयल्यो सायबर एज स्किमीच्या बाबतीत कंप्लेनी ज्यो आसा ह्यो टिचरां कडेन आयल्यो विच इज ऑन रिकॉर्ड म्हणजे एड्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या रिकॉर्डाचेर आसा. हांवें डायरेक्टली डिसिजन घेवंक ना स्पीकर सर. एड्युकेशन डिपार्टमेंटान सजेस्ट केल्लें की सायबर एज स्कीम जी आसा की बऱ्योचश्यो कंप्लेनी वेगवेगळ्या बाबतीत कंप्लेनी ज्यो आसला आनी त्याचो यूज त्याचो सर्वे केल्या उपरांत तेंच्यांनी सांगलेलो की कितल्या पद्दतीन मिसयूज जाता हो त्याच डिपार्टमेंटात सांगलेलो. तेन्ना कोविड आसले म्हणून सांगता तेन्ना कोविड आशिल्ले तेन्ना कोविड आता नासलें. कोविड आहा म्हणून But म्हणटा speaker sir, हांव ते हांव मोगान परत ना सांगपाक स्कीम. सोदता. हांव सप्लाय करना स्पीकर कॉम्प्युटर सर आय एम ऑन माय लेग कॉम्प्युटर तुमचेच सप्लाय सर आय एम ऑन माय लेग यू डिड नो द टाइम व्हेन आय वाज ऑन माय लेग्स. हांवें तेजें ऐकलें ताका आतां ऐक म्हणून सांग. स्पीकर आसलो. Yeah, you sit. विधानसभेतल्यान सभात्याग करून भायर सरिल्ल्या विरोधी आमदारांनी राजभवनाचेर वचून राज्यपाल सत्यपाल मलिकाची भेट घेतली. विरोधकांनी राज्यपालाक निवेदन दिवन राष्ट्रपती राजवट लागू करपाची मागणी केली. गोंयांत लोकशायेचो खून जाला. कोरोनाचेर चर्चा करपाक सरकाराकडेन वेळ ना. तशेंच कसलीच चर्चा करिनासतना अर्थसंकल्पाक मान्यताय दिल्ल्याचे तांणी निवेदनात म्हटलां. सोमार दीस जाल्ल्या एका दिसाच्या पावसाळी अधिवेशनात कोरोनाचेर चर्चा करपा खातीर विरोधकांनी स्थगन प्रस्ताव मांडिल्लो पूण सभापतीन मात तो भायर मारलो. उपरांत विरोधी आमदारांनी सभापतीच्या आसना मुखार वचून बोवाळ घातलो. तशेंच तांणी कामकाजाचेर बहिष्कार घालून सभात्याग केलो. प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा सकयल्ल्या सरकारान लोकशायेचो खून केला देखून राज्यांत राष्ट्रपती राजवट लागू करची अशी मागणी करपी निवेदन विरोधी आमदारांनी राज्यपालाक दिलें. पळयात तांचें म्हणणें. गोंयकारांचो आवाज कितें गोंयकारांची कळ कितें वा आमचें कर्तव्य आसता आमचे सरकारा कडेन मांडून आनी करून घेवपाक. आय बीन रिपिटेडली सेयिंग द ऑटोक्रेटीक डिक्टेटोरियल एटिट्यूड ऑफ द रिमोट कंट्रोल चीफ मिनिस्टर हू इज अ पॅरट इन समबडीज हँड इज गेटिंग एक्सपोज बाय द डे. आज गव्हर्नराक मेळून जे आतां आमचे म्हज्या कलिग्सान म्हणलां तशेंच द ओनली वे फॉरवर्ड मे बी प्रेसिडेन्शियल रूल. कित्याक आज पर्यंत जी मागणी केल्या सरकार आयकना. 7,000च्या वयर टेस्टिंग जालें 36 मरणां जालीं आनी अजून सरकार इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर भर दिना. आमी रेल्वे आयसोलेशन कोचीस हांवें सांगलें आर्मी डॉक्टर्स सांगिल्ले आमची मेडिकल फ्रॅटर्निटी जाम जाल्या आमी सांगिल्ली पुलिसेंक जाय जाल्यार आमकां CISF हाडपाक जाय आमी सांगिल्लें. ऑल थॉट्स वीच हॅव बीन गिवन हॅव बीन अनहर्ड ऑर नॉट बीन वॉन्टिंग टू डू वीथ पॉलिटिकल वानपमेनशीप. आतां तरी लोकांक गोंयकारांक दिसूंक आयलां की ज्या तरेन ट्रक मायनिंगाचे भोंवपाक लागल्या ज्या तरेन मोले काबार करपाक घेतिल्ले आसा ज्या तरेन बाकीचे इलिगॅलिटीज ऑन द रायज आसा is a way for them to do it easier with our mind diverted on COVID.
मुख्यमंत्र्यान एकूय गजाल आमची आज पर्यंत घेतिल्ली ना. टुडे वी आर लुकिंग अपॉन द गव्हर्मेंट टू एक्ट आनी ताज्या खातीर आयची असेंब्ली खूब म्हत्वाची आशिल्ली टू डिस्कस ऑन दीस होल प्लॅन. खंयच सरकारा कडल्यान पॉझिटिव्हिटी न मेळिल्ल्यान आय थिंक वी हॅव कम हियर अँड पुट आवर प्लीड विथ द गव्हर्नर. कित्याक आतां पर्यंत गव्हर्नरानूच खंय ना खंय वोकल जावन खंय तरी लोकलांचे चितिल्लें आसा. वी आर वॉन्टिंग टू बी आत्मनिर्भर जाल्यार इट इज ओनली फ्रॉम कोवीड. आनी वेदर इट इज लॉकडावन ऑफ बॉर्डर्स, वेदर इट इज सिलिंग ऑफ थिंग्स ऑर आस्किंग टुरिस्ट फ्रॉम रेड झोन्स नॉट टू कम, अजून मागणी आसा. एक एक्सपोज जाला की लॉकडावन पिरियडान जें इन्फ्रास्ट्रक्चर काम सरकारान करूंक जाय आशिल्लें त्या टायमार सरकारान फक्त इलिगॅलिटी कशी करपाची ताजो प्लॅन तयार केलो. इलिगल मायनिंग कशें करपाचें, ट्रक कशें ट्रान्सपोर्ट करपाचें, झाडां कशीं कापपाची, हेच 2 म्हयने केले. आज एज्युकेशन सेक्टर दे हॅव फेल्ड, हेल्थ सेक्टर दे हॅव फेल्ड, फायनान्शियली दे हॅव फेल्ड, यूथ ऑफ गोवा आर अवेटिंग फॉर फर्दर एम्प्लॉयमेंट दॅट दे आर फेल्ड. सो सगळ्या कडेन पळयलें जाल्यार देर बीन ओनली फेलियर्स. आनी आतां लोकांनी ह्या मुख्यमंत्र्या कडल्यान अपेक्षा घेवपाची सोडिल्ली आसा. ताजेर भर, गुळयो कोणाक दिवपाची ताजेर भर, मास्कां कोणाक दिवपाची ताजेर भर. वेरीन देर इज नो प्लॅन एट ग्रासरूट लेवल टू सपोर्ट अ गोवन हू इज एक्चुअली क्रायींग फॉर सर्वायवल. ताज्या खातीर एकूच मागणी जी सगळ्यांनी युनायटेड ऑपोजिशनान केल्ली आसा इज आयचो एडजर्नमेंट मोशना वयल्यान क्लियर दिसता की ही दादागिरीची भाशा, सालाजाराची भाशा पोर्तुगेजा वेळार जाल्ली आनी तेन्ना स्वातंत्र्य सैनीक तयार जाल्ले ह्या पोर्तुगेज राजाक भायर उडोवपाक. आज नवे गोंयकार तयार जाल्या, ते गोंयकारास तयारी करतले ह्या सरकाराक भायर उडोवपाक. आनी ताज्या पयलीं गोंय न काबार जावचें जें हे सरकार ट्राय करता ताज्या खातीर प्रेजिडेन्शियल रूल येवप हें खूब आवश्यक आसा. आनी ही मागणी आमी केल्ली आसा सो दॅट वी आर एबल टू सर्वायव अँड लीव द न्यू नॉर्मल वॉट पीपल थिंक वी शूड लीव. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार आणि अमर चावरिया. घेऊया आनीक एक व्यावसायिक विसव. ईद उल अधा बकरी ईदा खातीर असोसिएशन ऑफ ऑल गोवा मुस्लिम जमात संघटनेन मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. पळयात. मस्जिदांनी नमाज पडपाक मेळचो ना, देखून मुस्लिम भावांनी आपापल्या घरांतल्यानूच नमाज अदा करचो अशें तातूंत म्हटलां. तशेंच कुर्बानी वेळार गोंय सरकारान घालून दिल्ल्या मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिवपा विशीं तातूंत उल्लेख आसा. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान क्लिंटन डिसुजा. सोमारा जाल्ल्या एका दिसाच्या विधानसभा अधिवेशनात ऑनलायन शिक्षणाचेर खतखतीत चर्चा जाली. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी मोबायल नेटवर्क सारखे मेळना ही गजाल मुख्यमंत्र्यान मान्य केली. तशेंच हे परिस्थिती खातीर ताणें थळाव्या लोकांकूय जबाबदार धरले. कित्याक तर कांय जाण टॉवर घालपाक विरोध करतात अशें ताचें म्हणणें. तशेंच शाळांचे फीचोय विशय ह्या वेळार चर्चेक आयलो. गांवांनी वायफाय आनी इंटरनेट कनेक्टिव्हिटी दिवपाचो प्रस्ताव कित्याक भायर मारलो असो प्रस्न अपक्ष आमदार रोहन खंवटेन विचारलो. जाल्यार ऑनलायन परिक्षे विशीं मोगोवपाचो आमदार सुदीन ढवळीकार आनी गोवा फॉरवर्डाच्या विजय सरदेसायान प्रस्न केलो. गांवगिऱ्या वाठारांनी मोबायल नेटवर्क उपलब्ध करून दिवपाक सरकाराक अपेस आयला. देखून 70तल्या सुर्ला सारकेल्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या भुरग्यांक भर पावसांत कापिती घेवन मोबायल नेटवर्काचो सोद घेत ऑनलायन शिक्षण वर्गांक हजेरी लावची पडटा. ही दुर्दैवाची गजाल आशिल्ल्याचें रोहनाचें म्हणणें. कांय जाणांक स्मार्टफोन घेवपाक अर्थीक दिश्टीन परवडपा सारकें ना. देखून ऑनलायन शिक्षणाची पद्दत व्यवहार्य नाशिल्ल्याचें सुदिनाचें म्हणणें. कितलींशींच गरीब भुरगीं आमचे कडेन येता, सरपंचा कडेन वता, खुद्द टिचरां कडेन वता आनी कमिटी कडेन वता की आमकां कसो तरी एक ल्हानसो मोबायल घेवन दी म्हणून. गोंयांत खूब जाग्यार कनेक्टिविटी ना आनी आयजूय बी लोक टॉवरा खातीर विरोध करता. म्हणजे आत्तां हे जाल्या उपरांत रिसेंटली सुद्दां 2-3 जाग्याचेर टॉवर घालपाक गेले आसत जाल्यारय तेंच्यांनी विरोध जो आसा हो दाखयलो. म्हणजे नवीन टॉवर हाच्या खातीर एप्लिकेशनूय आसा आनी नवीन टॉवर पेंडिंगूय आसा. म्हणजे वेगवेगळ्या जाग्याचेर ज्या ज्या जाग्यार अप्रोक्सिमेटली गोंयांत ना म्हटलें जाल्यार एप्लिकेशन दिल्ल्या प्रमाणे म्हाका दिसता 200 काय 250 जाणांची एप्लिकेशन पेंडींग आसा. म्हणजे ग्रामीण भागात टॉवर घालपा खातीरय तेंच्यांनी एप्लिकेशन मागल्या. बट परत जातालें कितें तर हांगासल्यान तांकां एलाव केल्या उपरांत थंयसर लोकल कोण तरी ग्रामपंचायत आसतलो, लोकल कोण तरी थंयसले गांवांतले लोक आसतले हे टॉवरा खातीर सदोदीत विरोध करीत आयिल्ले आसा. आमी इंटरनल सर्वे केल्ली IT आसतना आनी तेन्ना आमकां कळिल्लें की 25% वयर लोकां कडेन स्मार्टफोन ना. मुख्यमंत्र्यान ते कॉन्ट्रडिक्ट करचे. When I was holding the post of IT minister, we were trying to put fiber to the home. We were trying to create Wi-Fi spots. We were trying to create infrastructure in schools. हे सगळे करपाचे येवजण आशिल्ली. का सगळ्या स्कुलांनी म्हणजे स्टार्ट फ्रॉम द जून टू टील जुलय एंड पर्यंत तांच्यांनी मागीर तो खंयचोय टिचर आसूं न्ही
इवन दो तो खंयच्या सब्जेक्टाचो टीचर आसतलो, म्युझिक टीचर आसतलो, तो PE टीचर आसतलो, हाजो रिपोर्ट जो आसा हो 30 जुलै पर्यंत डिपार्टमेंटा कडेन पावपाक जाय. हे स्ट्रिक्टली आमी सांगला की फाटल्या 2 म्हयन्याच्या कार्यकाळात तांच्यांनी ऑनलायन आनी ऑफलायन मोडात किंवा प्रायमरी शिकयता आसत जाल्यार वर्कशीट कितल्या भुरग्यां कडेन पावले, कितलो सिलेबस कवर केलो, आनी जर खंयचेय भुरगे एखाद्या वेळी डिवायस ना म्हणून उरला जाल्यार ते खंयचे भुरगे उरला आनी ताज्या खातीर फुडली स्ट्रॅटजी कितें हाजो आमकां सगळो रिपोर्ट हो 30 जुलै पर्यंत आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन पावतलो. गोवा बोर्डान ऑलरेडी डिसिजन घेतला 9th स्टँडर्ड, 10th स्टँडर्ड, 11th स्टँडर्ड आणि 12th स्टँडर्ड हाजो 30% सिलेबस जो आसा हो कट केला. कन्सर्न स्कुलांक ऑलरेडी गोवा बोर्डांतल्यान डिसिजन जे आसा आनी डायरेक्शन हे गोवा बोर्डांतल्यान गेला. त्या खातीर तो सिलेबस खंयचो आसतलो हाजेरूय तांच्यांनी ऑलरेडी तांकां कळयलां. आमी ऑनलायन जे आसा पळय डिस्करेज करूंक ना. एखाद्या कडेन डिवायस ना आसत जाल्यार टिचरान वचून तेजी चवकशी करपाक जाय. त्या खातीरूच म्हणजे आमचो प्रत्येक फावटीचो SOP आसतलो किंवा सर्क्युलर आसतलो हो थोडेसो वेगवेगळ्या पद्दतीन आसतलो, पण आमकां सगळ्या भुरग्यांची काळजी आसा. आमकां सगळ्या भुरग्यांक म्हणजे 10th स्टँडर्ड आसा, 12th स्टँडर्ड हांची स्पेशली काळजी आसा आनी तांचो सिलेबस पुराय जावपाक जाय. हाज्या खातीर एड्युकेशन डिपार्टमेंट आपल्या परीन म्हणजे सर्वतोपरी आमचे टिचर्स आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंट काम करता. लॉकडाऊनाच्या काळातूय अनुदानित शाळांनी विद्यार्थ्यांकडल्यान घेतिल्ले फीचो विशय लेगीत विधानसभेत चर्चेक आयलो. हे विशीं कागाळी आयले उपरांत कारवाय करपाचें उतर मुख्यमंत्र्यान दिलें. Schools have collected fees. I had written a letter to the Chief Minister also कि fees have been collected, is being collected. स्पीकर सर, ताणें फीजचो विशय सांगलो. एडेड स्कुलांनी जर कोण फीज घेता आसत जाल्यार तांच्यांनी कंप्लेन दिवची. स्पीकर सर, आयज पर्यंत सगळे जाण सांगतात की एडेड स्कुलां जी आसा ही प्रायमरी लेवलाचेरूय फीज घेता, आतां ऑनलायन शिकोवपाकूय फीज घेता म्हणटा, बट एकटो सुद्दां कंप्लेन दिना. Director of Education should do it because the parent is scared. नाही हांव तेच Parent is सांगता. scared. एका सुद्दां एडेड स्कुलांत ऑनलायन शिकोवपा खातीर पयशे घेवन उपकार ना, कारण तांकां सगळे पेमेंट्स जे आसा हे गव्हर्मेंट करता आनी ऑनलायन शिकोवपा खातीर पेमेंट कसलो लागता. गोवा फॉरवर्डाचो आमदार विनोद पालयेकारान बांदकाम कामगार निधी येवजणेत जाल्ल्या घोटाळ्याचो विशय मांडलो. वो सगळो जो चुकीचो प्रोसिजर केला तो कोणें? माननीय मुख्यमंत्र्यान, मुख्य सचिवान, कामगार सचिवान, कामगार कमिशनरान, काय माननीय मंत्री मॅडमीन. हांव समस्त स्वाभिमानी गोंयकारांच्या वतीन विचारता की ह्या सगळ्या गैरव्यवहाराक जबाबदार कोण? Like the opposition keeps saying it's a Labourgate scam. But let me assure you, first and foremost, it's not a scam. They were asked to give a self-declaration. So whoever was involved in construction, they were asked to give a self-declaration, and the self-declaration was collected from the individual people. And we had a special camp for registration. So the inspectors went to different panchayats to collect information from them on the number of laborers that were there, because from the panchayats I think you'd get the correct information of how many laborers were there in each constituency. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. बहुचर्चित राफेल विमानांचे पयले तुकडेन फ्रांसाच्यान भारतात येवपा खातीर उड्डाण केला. पयले तुकडेत 5 फायटर विमानां आसात. ही फायटर विमानां बुधवारा 29 जुलयाक भारतात लँड जातली. हरियाणातल्या अंबाला एअरफोर्स स्टेशनाचेर ह्या राफेल विमानांचो तळ आसतलो. फ्रांसाच्या तळावेल्यान 7000 किलोमीटराचे अंतर पार करून ही विमानां भारतात येतली. राफेल विमानां फ्रांसांतल्यान उड्डाण करच्या पयलीं फ्रांसांतल्या भारतीय राजदूतान भारतीय वायुदळाच्या पायलटां वांगडा चर्चा केली. 2016 वर्सा भारत सरकारान 36 राफेल विमानां खातीर फ्रांसा वांगडा 59,000 कोटींचो करार केल्लो. फ्रांसांतल्यान उड्डाण केल्या उपरांत ही विमानां UAEतल्या फ्रेंच तळाचेर लँडिंग करतली. पीपल्स लिबरेशन आर्मीन अक्साई चीन वाठारांत 50,000 सैनीक सज्ज दवरल्यात. चीनाचे हे आक्रमक भुमिकेक प्रत्युत्तर दिवपा खातीर भारतीय सैन्य दळान दौलत बेग ओल्डी वाठारांत मिसायल लॉन्च करपी T-90 रणगाड्यांची स्क्वॉड्रन, सैनीक वाहनां आनी 4,000 सैनीक तैनात केल्यात. चीन संबंधीत कंपन्यांचेर भारतान दुसरे फावट मोठी कारवाय केल्या. 59 चीनी ॲप्स बंद केल्या उपरांत भारतान आतां आनीक 47 चीनी ॲप्स बंद करपाचे थारायल्यात. हे खेपे बंद केल्ल्या ॲपां मदीं चडशा क्लोनिंग ॲपांचो आस्पाव आसा. नव्यान बंद केल्ल्या ॲपांची यादी बेगीनच जारी करतले. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365.
आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.